आतां आमी हायड पार्क कॉर्नर म्हणटा थिंगा आसा लंडनचे शहरान. हांव विनोद नायक. आयच्या व्हिडियोन आमी पळयतले लंडन रथ यात्रा. लंडन रथ यात्रा म्हणजे तुमकां खबर आसा सगळ्यांक, जगन्नाथपुरीन जाता पळय तसले रथ यात्रा इंग्लंडच्या शहरान. काय लोकांची गर्दी पळया, कितले लोक आहा पळया. अशें भजन किर्तन करत करत एकदम मजा करीत करत हांगासून रथयात्रा. आतां हे फावटी 3 रथ आसा, गेल्या फावटी एक आसलेले आनी भरपूर लोक आसलेले आनी हे वर्सा तेजे पेक्षा चड आसा, गेल्या वर्सा पेक्षा भरपूर लोक आसा आनी लोकांची गर्दी पळयात. सगळें एकदम कार्य वेवस्थीत एकदम अशें वता. एका सायडीन पळय ट्राफीक आहा, दुसऱ्या सायडीन ट्राफीक बंद केल्लें आसा. आतां आमी सेंट्रल लंडन म्हणटा थिंगा आसा. हे पिकडली लायन आसा, हे पिकडली म्हणटा, हे रोड आहा थिंगा, रोड हे रोड जे आहा न्ही ताका पिकडली म्हणटा. आनी हे रथयात्रा स्टार्ट जाता हायड पार्क कॉर्नर आसून सारके 12 स्टार्ट जाता. 12 पुजा बिजा जाता आनी मागीर सगळे लोक हायड पार्कसून ट्राफलगर स्क्वेअर पर्यंत वता. थंयसून थंय पावपाक कमीत कमी 2 ते 3 वर लागता. हे फावटी 3 रथ आसा तर मातशें टायम लागतले मातशें अशें दिसता म्हाका. भरपूर लोक आहा आनी दुसरे सायडीन तुमकां बकिंगहॅम पॅलेस आनी हायड पार्क हे सगळे दिश्टी पडटले. सगळे भजन किर्तन करत पळय कितें एकदम मज्जेन वचपाक लागला. हे भाशेन प्रत्येक वर्सा रथयात्रा जी आहा लंडनान जाता आनी लंडनच्या दुसऱ्या भागानूय जाता. आनी हांगासर नियरेस्ट स्टेशन येवपाचें म्हणजे पळया हे ग्रीन पार्क स्टेशन आसा. हांगा रायट सायडीन बी देंवल्यार जाता, लेफ्ट सायडीन बी देंवल्यार जाता आनी हांगा देंवून सारकें हायड पार्क कॉर्नर वचपाचें. हे वर्सा जर तुमकां चुकले, हे वर्सा जर तुमकां चुकले जाल्यार फुडल्या वर्सा चुकय नाकात. आतां आमकां हांगासर गोंयकार भाव मेळ्ळो आनी नांव कितें तुमचें? नवनथ फ्रॉम नवनथ खंयसून? गोवा. गोंया बिचोले सायडीन. हांगा कशें आयज सरप्रायज जालो गोंयकार. लास्ट टायम ॲक्च्युली जस्ट स्क्रोलिंग पळयतालें ॲक्च्युली युट्यूबाचेर आनी फर्स्ट व्हिडिओ येयलो तुमचो व्हिडिओ आनी ऍक्च्युली. ओके ओके, तर हे येयला तेच भशेन तुमी बी येयात आनी पावया सगळ्यां कडेन हे व्हिडिओ आनीक भरपूर लोकांक मेळोनी. आनी कोंकणी टिवीचेर फक्त 2 मिनटाचे तुमकां हे व्हिडिओ पळोवंक मेळटले. आनी हिंदी जर पळोवपाक जाय न्ही, नायक 78 हांव सगळे लिंक धाडटलो. गेले वर्सा one of the best video आनी अजून पर्यंत नंबर 1 रँकींग करता. नेक्स्ट इयर हांव न्यूयॉर्क, जर्मनी आनी हे सगळे वचपाचे प्लॅन आहा म्हाजे. वेळ मेळटा तशें करया. बरें दिसलें भाव तुका मेळोन. कशें पळय वांगडा. आनी आमची फॅमिली आसा बट हां ओके, बरें बरें मेळचें तर. नायक 78 पळय मुद्दम दाखयता. कोंकणी टिवीचेर गेल्या वर्सा आमचे रथयात्राचेर चड व्यू आसूंक ना, पण हिंदीचेर one of the best video आसलेलो, one of the best video. पूण हांव कितें करतलो, कोंकणी टिवीचेर फक्त 2 मिनटाचे व्हिडिओ घालतलो, 2 ते 3 मिनटाचे. आनी सगळो व्हिडिओ तर तुमकां वेवस्थीत अल्ट्रा हाय डेफिनेशनान 4K पळोवपाक जाय न्ही, तर म्हाजें हिंदी चॅनल पळयात नायक 78 आनी सगळो व्हिडिओ तुमकां वेवस्थीत पळोवंक मेळटलो. आनी हो one of the best video of London यात्रा आसलेले गेल्या वर्साचे. सगळ्यांक हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा आमकां सगळ्यांक.